Hello everyone and welcome back to my channel. सो आज सकाळी सकाळी तुळशीचे दर्शन आणि एक सुंदरशें दृश्य तुमकां पळोवपाक मेळटलें. पळयलें? सो आय फील वी आर व्हेरी लकी टू सी ऑल दीस. खूब लकी मानता आमी आमकां. सो सकाळी उठले, च्या केली, उठी च्यावान आमचो दीस स्टार्ट जाता आनी थोडेशे स्नॅक्स घेतले. यू नो फ्रेंड्स, हे जे नेचर हॅबिटंट आसा न्हू ते सदांच दिसता, बट केन्ना केन्ना कॅप्चर करपाक मेळटा आनी केन्ना केन्ना मेळना. काल लकिली आमी वॉकिंगेक वयता आसतना जस्ट तो मोर थंय चलोन वयतालो आनी हांवें म्हजो मोबायल ऑन केलो आनी तो इतलो वयर उडोन गेलो, बट आमी गेली ताका सोदपाक. इट सडनली डिसअपियर्ड. शेडो म्हाजो ऑलरेडी स्कुलाक गेलो आनी फुडलीं कामां करपाक घेतली हांवें. आयज बरें मोजूत चपाते करपाचें चिंतलां, बिकॉज भाजी काळगातीची ऑलरेडी आसली, सो चपातीच करपाचें आसलें. व्हडलेशें कांय टेंशन ना. पीठ बीन बरें मळून दवरलें आनी इल्लेशें तेल लायलें ताका. तेल लायतकूच परतून आनी भाजपाच्या टायमाक वयर तेल घालपाची गरज ना. बरें मोव उरोन पीठ येता तें. आयज सकाळी नाल्ल फोडून घेतलो. आईन थोडेशे नाल्ल धाडून दिल्ले म्हाका, ते हांवें आयज यूज केले. भितरलें उदक इतलें रुचकर आसलें म्हणल्यार पितूकूच घरा कडली याद येयली. हांगातल्या नाल्लाचे पाणयाचे रूच अलग आनी घरा कडल्या नाल्लाच्या पाणयाचे रूच अलगूच आसता. भितरली कातूय मात व्हडली आसली, दाट आसली. मिलीक न्हू आमच्या गोड खावपाक लायक, खूब लायक, कितेंय जावं तें. हरशीं तें खोबरें खायना, भितरलें सोय बीन खायना, बट हे नाल्लाची सोय मात इल्ली खाल्ली ताणें. चपाते करपाक घेतले आनी वन बाय वन सगळें लाटून घेतलें. चड ना, 5-6 चपातेच केले हांवें, कित्याक जितले जाय तितलेच करता. परतून सांजेक जाय जाल्यार तेजें सेपरेट पीठ मळून दवरता. सकाळचें पीठ सांजे टायमाक परतून यूज करिना, बिकॉज तें काळें पडटा. श्रावण म्हयनो स्टार्ट आसल्या कारणान भाजयो खूब लागता. आठवड्याभराची भाजी घेवन येता घरान, बट ती केन्नाच काबार जाता कांयच कळना. सकाळ आनी दनपाराक एक भाजी आनी रातच्याक एक भाजी, तीच कंटिन्यू करपाक भुरगींय बेजारता आनी आमीय वाजेता खावपाक. आयज न्हू फ्रेंड खूब दिसांनी चपाती केले आनी इतलें मोव जाल्लें, खूब बरें दिसलें खावपाक. चडशें सद्दां आमच्या घरान भाकऱ्योच आसता. नाशण्याचें जावं, जोंधळ्याचें जावं, बाजरीचें जावं, अशे वरायटीज. एकूच रिपीट करीत रावना हांव. आनी खूब दिसांनी खावतकूच खंयचीय गोश्ट जावं रुचीकूच लागता ती. आयज न्हू म्हाका कामां चड नासलीं, थोडीशीच आसली. सकाळीं उठतकूच फटाफट करून घेतली आनी नाश्ता बीन केल्लो. बट जेन्ना मागीर हांव बॅडार गेलें, अशें प्लॅन केल्लें हांवें सगळें आयज कर्टन्स बीन काडून धुवन दवरपाचें. म्हटल्यार मागीर चवथीक परतून 8-10 दीस घर बंद आसल्या कारणान मागीर ती धूळ बसून रावता आनी दाटसर जाता. सो आयज बरें क्लीन करपाचें, कर्टन्स जावं, बेडशीट जावं, चेंज करून बरें सगळें सारकें दवरतकूच परतून 10 दिसां मागीर येतकूच तें यूज करपाक मेळटलें. बट बॅडार TV पळयत रावलें, थंयच्यान इतलो आळसपण येयलो, उठून कितें करपाचें कशें दिसत नासलें. बेडरुमान येयलें, सगळे कुशन्स
गोड्ड्यो चादरी बीन सायडीक केले आनी बॅड बरी झाडून घेतली. ही झाडून हांव सेपरेटूच दवरतां. म्हटल्यार ही पयलीं यूज्ड केल्लीच आसा ती घराची सान्न मारपाक, बट हांवें उडोवन दिवंक ना. अशी बॅड झाडपाक हांव घेता ती आनी घरान फूल आख्ख्या घरान सान्न मारपाक एक म्हाज्या कडेन सेपरेट झाडू आसा. सगळें क्लीन जालें, गोड्ड्यांच्यो बीन घडयो मारले आनी सायडीक दवरले. बिकॉज जेन्ना हे चादरी बीन न्हू बॅडाचेर दवरलेले आसता तेन्ना परतून तेजे घडयो सुट्टा आनी मागीर बॅडूय मॅसी दिसता. सो खंय तरी एक सायडीन कोनशाक बीन दवरता हांव आनी जेन्ना जायी दनपारची जावं रातची जावं तेन्नाच परतून घेता यूज करपाक. मातशें बसलें इतली कामां करून जातकूच एक ग्लास बसोन उदक पिलें. 10 10:30 जालीं न्हू मागीर भूक लागता म्हाका. आयज किचनान जायते डबे आहले ते बरे क्लीन करून घेतले. म्हटल्यार सदांच जे यूज जाता जे म्हाका रिफील करूंक जाय ते क्लीन करून बरे पुसून बीन दवरलेले आनी जे कितें काबार जाल्ले ते रिफील केले. मिरसांगाची पूड ह्या दिसांनी खूब लागता बिकॉज भाजयो चडश्यो आसता आनी भाजयेच्यान हिरवो मसालो यूज केल्ल्या कारणान काबार जालो. सो असो न्हू हो सेपरेट हांवें मसालो बांदून दवरलेलो एर टायट कंटेनरान. सो तो बीन रिफील करून घेतलो. मिरसांगाची पूड नाकान गेल्ली आनी अक्षरशा म्हाका कंटिन्यू शिके येताले, स्नीज जाताली. सगळें 1 बाय 1 किचनान सगळें सेट करून घेतलें आनी घरांतली सगळीं कामां जालीं. देवाऱ्याचेर लक्ष मारलो म्हटल्यार दिवो सारको अप्रतीम दिसतालो. एक जासवंतीचें फूल कशें दिसपाक लागलें वाती भितर. सो आजच्या दिसा खातीर इतलेंच. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू ब्लॉगान. टील देन बाय बाय.